Hello my YouTube family, welcome back to my channel. I hope you all are doing great. So guys, आज मुगे स्टार्ट जाल म्हणटा ते ब्रेकफास्ट असे तांत उकडले आणि फोव गुलाबी साडी तुम दौड नको तो गायनामुळे तो घातला ड्रायव्हिंग मागीर हांवें डायरेक्ट स्टार्ट केलें मुगे म्हणटा तो व्लॉग बाब येयलो त्या दोना आनी मायनी आमकां न्हू धाकलेंशें एक पार्सेल धाडलोलें कोणाको तीन तेतून 3 टी शर्ट आहलोली अशें करून टी शर्टां चॉकलेट्स बीन आहलोले. सो तुमकां खबर आहा म्हाका चॉकलेट्स लायक ना आनी हे हितून म्हाका लायक जाता बट हांव खावपा ना. बट हांवें सगळी ती चॉकलेट्स कितें हांवें तितली बाबा दिली ऑर म्हणून आनी म्हाका कितू जाय ती हांवें दवरली. आनी हे म्हणटा ते बाबागे हो स्टॉक हो सगलो बोल्लो स्टॉक बाबा गेलो. एंजलून कितें आहा तें आपल्या काडलें आनी म्हाका मातशें थोडेशें क्रिसमसा जाय आहलो तें हांवें क्रिसमसाक हाडून दवरलें. कोणूय बीन येता तेंकां अशें करून खावपाक. सो बरो टायम स्पेंड केलो आनी मॉमसीन मातशें कार्गो न्हू पार्सेल धाडलोलें कोणाको दिन चॉकलेट्स आमकां क्रिसमसा. सो तुमकां खबर आहा म्हाका हितू चॉकलेट्स लायक ना आनी आतां बऱ्योय बीन न्हू. सो त्यो चॉकलेट्यो एंजलो आनी बाबा म्हाकाय बीन बट हांवें ईच काडल्या. दाखयता तुमकां कितें आहा म्हाका ते क्रिसमसा जाय म्हणून नाल्यार तेय बीन न्हू हांव हें करपा नाहलोलें काडपा नाहलोलें. सो एंजलोन आपले ही काडल्या ही तेका लायक. सो ही काडल्या हिचे एंजलो आनी हांव जस्ट हांवें काडलें क्रिसमसाक हें सो हेर आहाय ती सगळी ऑर म्हणले बेश्टी कित्याक नाल्यार सगल्यो हें आतां बाबान डोनट्स हाडलोले. सो डोनट्स तेम हायला हांवें हायला च्या पिले आमी आनी आमी जस्ट तेन्ना आमी भायरसून येयलोली आमगे कितें काम आहा तें कोन्न येयलोली. आनी नेल्सनान चोय म्हाका पयशे घेयना मुगेले नेल्सन एंजलोगे कजन ऐसे कर्टन्स. सो ऐसे तुम दाखवलं से दाट कर्टन ओके ऐसे ये कर्टन्स तो पयशे घेयना. सो घेयलो म्हाका कलर ब्रश म्हणून हांव घेयलें. दुसरेय बीन आहाय सो आनिकूय बीन म्हाका घेवपा जाय ते कडेन हेच पयशे घेयना तो. सो म्हाका आनिकूय घेवपा जाय रुमान. सो तेका म्हाका रुमान जाय पडटले सो ह्या हिंग घेयलोले क्रिसमसा. पण एंजलो म्हणटा ते क्रिसमसा गायनाक म्हणटा कित्याक पिंक आहाय आनी बरें दिसपाना क्रिसमसा न्हू. सो हांवें म्हणलें ओके हांव गायना ते भितर दवरपाचें आनी आनिकूय घेवपा जाय म्हाका ते मागीर हांव एक दीस घेवपा वयतालें आनी आमी बसून च्या बीन पयताले बरी टायम बीन बरो स्पेंड केलो. आतां मुगे पांयां नाकश्यो कातोता आनी जे भाशेन कातोता एशें कोन्न दिसता की मासा कुडके कातरलेले भाशेन सायबा बाय बाय करून कितें बाय दादल्यांगे अशें न्हू रे. वय ही कातरलें अशी जेवण बीन रांदता आनी हरशीं आनी अशें आमी बॅल्कनीन बसले दोगांय एनिवर्सरी दिसा आनी आमी चिंत्तालीं आमी कितें करतलीं पण म्हज्याय बीन जिवा बरें दीस नाहलोलें. सो एंजलो म्हणपा लागलो कांय नाका म्हणपा लागलो आयज हे पाटी आमी कांय करचें न्हू. आमी म्हणलें ओके. सो आमगे सिंपल अशें करून आमी एनिवर्सरी सेलिब्रेट करता म्हणपाची घरा कडेन आनी मागीर सांजसाक तांचो आमकां मेळ्ळो व्हडलो सरप्रायज. एक दीस जालो खंय तरी वयता वचनाय रे मागीर चयतलीं वयता जाल्यार. हॅलो एवरीवन. सो गायज एक्चुअली न्हू सेलिब्रेट करपा नासलोली एनिवर्सरी बीन जिवा बरें दिसना चोय तुमकां कळटलें मुगे दोड्या मुगे तोंडा चोयन. सो हांवें म्हणलें हांव सेलिब्रेट करचें ना एनिवर्सरी बट आमगे फ्रेंड्सान आमगे क्लारान सरप्रायज दिला सदांचे भाशेन
आनी हांव नोकोय बीन म्हाका एक मॅसेज येयली आनी हांवें म्हणलें सेरिना एरिकागे बायलेन सरप्रायज दिला केक. सो तेंकां म्हणलें तुमी येय म्हणून मागीर ते म्हणपा लागले तुमी येताय न्हू म्हणलें ऑफकोर्स म्हणपा लागले तुमगे एनिवर्सरी कितें येवपा नाय. सो ती येताय ऑन द वे हाय आनी तेच भाशेन क्लारा तूं एवरी टायम सरप्रायज दिता. हांव फोनाचेर आसलोलें आनी मुगे होरे फोनचा ह्या फोन ओल्ड नंबर हा क्लाराको हांव न्यू नंबर शेअर करतलें ते कडेन. आमगे फोन डेड आनी म्हाका चार्जर मेळना त्या फ्लॅटा आहा चार्जर. सो तेका थँक्यू म्हणपा हांवें तेका मॅसेज घायले क्लारा म्हाका तुगे नंबर दी म्हणून हेजेर सेव करता तेजेर म्हाका तेका कॉल करून जालो क्लारा. सो सदांचे भाशेन बेबीगे न्यूज मेळ्ळा तेन्नाय तेणें सरप्रायज दिलो आनी दीस टायम मे बी सरप्रायज आनी तेणें म्हाका मॅसेज केलोली. हांव चिंत्ता क्लारान केश कोन्न कळ्ळें बट एक जाण एकल्यागे मोग खबर आसा तस पायना की केन्ना एनिवर्सरी बर्थडे बीन. सो थँक्यू सो मच तुमकां. आनी हांवें हे पाटी बर्थडे आय मीन एनिवर्सरी पोस्ट बीन कांय घायनासलोलो जस्ट सिंपल एश कोन्न म्हजे जॉब दिसनालो आयज म्हाका मॉर्निंग वॉमिटींग जालें. सो मागीर हांवें डॉक्टराक कॉल केलो मॅसेज केली आय मीन. सो म्हाका डॉक्टरान मागीर एक टॅबलेट दिलो न्हू ती घेवपा लायली. सो नाव आय एम ओके. सो मुगे फ्रेंड्सान रावताय आनी तेच भाशेन आयज आमगे मोगाची कॅटी आंटी गेलोय बीन बर्थडे. सो शी इज लायक हेणें कितें केलें रे टाक्कून तश्टी खाता भिल्लें हांव तें दांत मोडलें. सो शी इज लायक मदर टू एंजलो एंड फॉर मी शी इज लायक अ मदर इन लॉ. सो ती म्हणटाय ती सारकी जीव आमची घरा म्हणटाय ती जीव ती. आनी एश कोन्न आसलोलें पयलीं की ती आनी कॅटी आंटीन खूब झगडटाली आनी आतां भुरगींपण आसलोलीं मगे हांव झगडटा ते कडेन. बट कॅटी आंटी इतू मोगाली तूं सगल्या पावपी. आपल्याकून हांव तेगे एक सांगता आपल्याकून 1000 आहल्या न्हू तितू कित कोत्तोली 800 रुपया दितोली आनी ती 200 रुपया आपल्याक दितोली. एश कोन्न कॅटी आंटी. एंजलो म्हणटाय ते खूब मोग तेचो. एंजलोगे मायच्या गाय एंजलोन 3 चोयला आनी एंजलो चड तेगे मोग आहा. सो एंजलोय तुमकां सांगतलो तेगे केश कोन्न ते आय नो मुगे हो विडियो एक टायम लेट येतलो लेट येतलो बट कॅटी आंटी तुका आमी सांगताय आमी तूं खूब मोग कोत्ताय आनी मुगे पाय सदां म्हणटा कॅटी आंटी केन्ना सांडनाका ना केन्ना सांडपानाय तुका आमी आनी तुय बीन जाणा केन्ना सांडना म्हणून. सो ते भाशेन कॅटी आंटी म्हणटाय ते एंजलो लागून खूब त्रास काडले. सो तेका लागून आंटी तुका थँक्यू म्हणटा हांव. आनी सो ती आतां भायर सरल्या आनी हांवें चिंतलोलें की केक हांव दोगांय कातरपाना बट हांव कॅटी आंटीकूय बीन घेवन केक कातरता म्हणून हांव घराचे रोग घालून आहा. सो हांवें म्हणलें कॅटी आंटी रावता हांव आयज कॅमेरा चोयता ती तेगे हेजे आमगे पार्किंगाकूय आहा न्हू कॅमेरा सो हांव ते चोयता. सो एरीक ती ऑन द वे हाय पायक बीन मुगे आनी हाले बीन फ्रेंड्स येवपा हाय. मुगे एक्चुली फ्रेंड्स आयज येवपा आहलोली एनिवर्सरी बट सी बाबाक चोयता बट तेंकां आयज जायना. सो ती हाल येतोली तें तुमकां चोवपा मेळटलें हाल्या विडियोचेर. सो आतां कितें जाता प्लॅन चोया आनी क्लारान कितें धाडलां आय मीन आनी सेरिनान बीन कितें धाडलां तें तुमकां दाखयता हांव मातसो. आनी एक चोय हे शिनो what are you doing? Cot Sibu, what are you doing? Cot Sibu, look here. चोयना ए बायलां भाशेन चोय केश कोन्न खबरो आयकत तो चोय अगोरान चोय कोणागे चोय हांयका Sibu. I think addicting. Yes, they see. सरप्रायज दिवपा आयलें आनी मागे झाडांय बीन बरी जाताय ना वेरी गुड. वेलकम वॉट अ सरप्राइज. हेलो वॉट अ सरप्राइज. काय काय ना रे या रे
बसत बरं असं बंद करता येईल. काय करणार हिरो का पता नाही. विश करता बोलत ना कुठं आहे काला सरप्राईज रे काय म्हणते सांग सेरीना किती मागीर म्हाका मेसेज येयली. मेसेज कधी येयली त्या चिंता आम्ही डायरेक्ट ती येयलें आनी चान्स पे डान्स आतां वयता अशी भोंवपा म्हणल्यार रेस्टॉरंटान या चलो कित्याक हाल्ल्या बी टेरसार बसतो न्हू आमगे फ्रेंड्स बीन येतोली ती मागीर तुमकां कळटलें कितू दीस येता ती रावपाक. सो आतां हांव कितें करता इस्तीद घालता आनी चोय इस्तीद घालता. हांवें वेस्ट सायडानूय गेलोलो एक कल्लो आनी तो एक कल्लो शुटाक आयलो तो. पण तुमी आसात गे तुमी कितें ओडटा काय म्हाका दिसता ती सिरियस ती आनी आस बस कांय ना आगो. चल आतां आमी कट करताय केक ओपन सिमोन म्हाका पळय सुधीर भरपूर धार काडटा कित्याक तुम्ही सिडनान सरप्राईज ती काय कातरिया टायट टायट हुई गे टायट ना गे पळय गे टायट हुई हा टायट हुई गे. तुजो गिफ्ट मागीर हांव दिता फाल्यां परां. म्हाका नाका तुजो गिफ्ट तूं हां चल बरी हा रे केक. नाव काय घालून असं नाही तू धाकटी चल तू Congratulations and celebration. Wonderful. Not that way. Screenshot घे गो मागीर. स्क्रीनशॉट घ्या मग सो गायज होय बीन हांवें न्यू ड्रेस केल्लो बरो अरे हिंगान कितें जाता ओके हिंग धरता तुमकां दाखयता. ओके होय बीन न्यू ड्रेस केल्लो हांवें आनी वात घालता कित्याक सिलना म्हणपाक तो गायनाका मातसो टायट आसा एक्चुली टायट ना तो पण तेंक टायट दिसता हांवें काडलो मागीर हांव बरो पयलीं घेयलो हांवें सो हो घालता ड्रेस. सीट इन फ्रंट ना तुमी जावपा ना सगलीं जाणां आंटी हांव फुल मुखल्यां बसल्या मागीर सगलीं केश कोन जातली तुमी. ओके ओके गूड थँक्यू एडजस्ट केला म्हणून कॅन्सील त्या करून. चला बसत बस गे मुखल्यां बसात बस चलो. रस्त्याक आपण इंटरनल आणि बरोबर लास्टाचेरूच शो आता मातशी सारखे बरे. दिस इज कॉकटेल आणि कॉकटेलू मागल्या आणि कॉकटेल मागल्या आणि कॉकटेल घेयल्या ना काय जा तुमची चाय हा कॉकटेल गेल्या अरे तेजे किती तुमी सांगता काय व्हिडिओचे चढू कॉकटेलां घेतले तेंगे येयले ना दिसता. चल बरें करून थँक्यू तुम्ही येयली म्हणून आमची एनिवर्सरी चल थँक्यू बरी जाली. चल गुड नाईट बाय बेबी खंय रे तू
हा तो ताता गेला चला. चल बाय गुड नाईट. नाही शिकवली सो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग. आम्ही मातशी क्लिनिंग करताले आतां सकाळी उठून. आणि कालचो दीस आमचो असो हें आहलो. कालचे दिनास लास्ट मिनीट आमी जेवणाक पावले हॉटेलान. आनी अर्दो दीस आमचो होत गेलो. ते स्पायनाय मातशें बरेंच नासलें, वॉमिटींग आनी आहलें. अर्दो दीस आमचो तो गेलो. आनी सांजचे जेन्ना एरीक बा येयली सरप्रायज दिवपाक, सो तेन्ना आमी म्हटलें चल या एरीक बीन आहा म्हणटकूच. म्हणून आमकां मातशें करूंक मेळूंक ना म्हणून आतां मातशें इल्लें उरलां तें साफ करता. सो सकाळी आतां एकदम सकाळी जालें, सकाळची 5 जाल्यार उजवाडूय जावंक ना. आमची इल्लीशी साफ सफाई उरलेली ती आतां मातशें टचअप करता. की आमची फ्रेंड येवपाची आहा आनी ती फ्रेंड्स व्हिडिओचेर येयना. सो आमी आतां कितें क्लिनींग करता तें तुमकां पयलीं दाखयता. आमी कितें तयारी एवरी इयर येताय ती आनी एवरी इयर आमगेर येता ती रावपाक येता स्पेशली. सो तेंकां मातशें बरें फील जावपाक जाय आनी हें करपाक जाय. आमी सगळें आतां करता. इल्लें हें उरलां काम, चड ना. सो तें फास्ट फास्ट करता आतां. बायचे केसो काडो का तो खूब आवाज येता तुमकां मोटरांचो. आनी थोडी झाडां अशें करून दवरलें बरें बरें वत लागो थिंग म्हणून. सो हिंग साफ सफाई करता घराची. आनी मुगे हिंगा पुर्चेला भायर बसून एन्जॉय करता. चोय केन्ना ओ ले कामी ओ कामी नॅन्सी कामी बरें एन्जॉय करता. बस ताका लायट ऑफ करून दिलें. आनी अशें मुगे ऑकिटी बीन बरी फूल वता. बरी दिसता झाड चोवपाक. लायट ऑफ करुया. आनी हिंगाय बीन वाणूचय भितर हाडटलें. हें हांवें दवरलां. हें एक्चुली काडपा जाय. हें मातशें क्लीन करपा जाय. कारण केक फोडलो काल. सो हें करपा जाय, काडपा जाय. हें बीन पाव आनी पाव केकी मिसले. सो हेचें हें तेंडो म्हाका आनी ऑर्डर केल्लो सरप्रायज. आनी केक एरिकान तेमूय हाडलोली. सो हिंग न्हू बरें स्टीक करून हा म्हणजे रोखडो अशें करून आलना म्हणल्यार अशें करून जाता. सो तेका लागून बेश्टें चोवपाक गेलें. हिंग म्हाका दिसलें तें काडपा जाय. म्हाका हितू आयडियार ना बट काडपा जाय. बरो आहा नायस. वन्स अगेन थँक्यू क्लारा. आनी हिंगे बरो आमगे फोटो घायला. सो आयज मुगे फ्रेंड्स येताय. सो तेका लागून हिंग दवरता. मागीर तेका पॅक करूंक भितर. मागीर हांव केन्नाय फंक्सां बीन आसता, फेस्त आसता तेन्ना हें काडटलें. कित्याक हें म्हाका नाका बरें आहाय तें जळ्ळो बीन. सो बरे भाशेन दवरलो जाय. बरो दिसता चोवपाक. क्वॉलिटी बीन बरी आहा. वाव नायस. सो हे भाशेन आहा आतां. आनी ही मुगे झाड म्हणटाय ती हिंग थोडीशी हाडलें. हें मातशें हें जालां आमगे पुसून एशें करून केलां. सो ही झाड म्हणटाय ती हिंग आहाय. आजून हिंग वायप केलें ना. सो म्हाका हिंग बरी लायट्स घालपा जाय. कित्याक हांव हिंग बसतली. एक्चुली आमगे प्लॅन आहलो टेरसाचेर बसता. पण टेरसाचेर म्हाका दिसना जाता अशें. हिंगसाय बीन आसता तेंक हिंगसाय हातो बीन. सो हिंग बसतली म्हाका एक लायट घालपा जाय हिंचेर. सो नाव लेट्स सी. आनी सगळी साफ सफाई केल्या. ओली हें एक उरलां पोसपा. सो एंजलोकू सांगता तें. आनी आतां तुमकां दाखयता आमचें कितें जालें तो. चयला कितें गत जालें तो. सो घरा म्हणटाय ती आमची वेलकम करपा रावले आमगे फ्रेंड्स. आनी हांव ऑन कॅमेरा येना कित्याक हांव आतां न्हिदलो उठलो हाय. आमगे म्हणटाय तो रूम क्लीन आहा. हो मातसो वॅक्यूम मारपा जाय आहलो थंय. हे मागीर कार्गो तो वयतलो. आनी आतां थोडे दिसान म्हटलोय कार्गो येवपा आहा. म्हटलें हें करपा जाय. सो एशें करून मातशें धूळ जाता. कोत्ताय आमी क्लीन मातशें हें एक टेबल आमी गेलोलें कॅम्पिंगा लागून. सो हें वायप करून पॅडी पोंदा तें दवरपा न्हू हिंग बीन. हेचें हें बॉक्सां स्पिकर हें म्युजीक आयकताय म्हणून अशें उरलां. स्पिकरूय बीन भितर दवरता आहलो पण स्पिकरूय यूज जावपा जाय म्हणटालो. हाय या हें मुगे हिंग वॉचूय आहा. हें बीन हिंग मातशें करूंक जाय. हें न्हू
आं कितें सो हेजें न्हू एक तुमकां ट्रीक सांगता हें न्हू रोखडें न्हू अशें कोन्न जोडटाय चोयल्या रोखडें अशें करून रोखडें जोडटाय चोय सो एक दीस हें म्हगे सिस्टर इन लॉ येयलो न्हू सो तेणी हें हाडलोलें आनी हांव म्हणटा आतां म्हाका लायक ना न्हू मेड बीन जालोलो सो अशें करून जोडपा लागोलें आरे म्हणलें हें आनी जोडटा म्हणलें मोती न्हू मागीर काडून तेणें म्हाका सांगलें स्पायना हेजेर स्प्रे मारपा जाय म्हणून हेर स्प्रे येता चोय तो माल न्हू सारकी घोट्ट जायन उरता सो हांवें म्हणलें ओके गूड आयडिया सो आतां हें तेशें कोत्ता हेर स्प्रे मारता तें घोट्ट उरता ते भाशेन ते मुकल्यान आहाय ते वाज तेय बीन वाजां फ्लावर आहाय तेय बीन म्हाका स्प्रे करपा तेय बीन बरें घोट्ट उरतलें सो जाली हिंगा साफ सफाई हें आतां पिलो हांवें म्हाका खंयचे मेळटाय ते गायलें फास्ट खंयचे हांवें ती म्हाका कांय म्हणपा ना डिफरंट पिलो गायल्या एक डो एक नॅन्थ आनी एक मॅक्स तिगांयकूय बेश्ट घायल तें कावडी रडपा लागोल भायर काव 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 कोन्न हिंगाय बीन बरें सेट करपा जाय म्हाका टायम मेळटा कोत्ता सेट सो फ्रेंड्स आयचो दीस एंड आमचो बरो जालो चिंतीन आसतना आमी आंटीचो बर्थडे सेलिब्रेट करूंक पावली वचचीं नासलीं आमी पूण एरीक सरप्रायज दिवपाक येयलो म्हणून म्हणलें चल या एरिकान आमकां येवन सरप्रायज दिलो म्हटल्यार या आनी दुसरें म्हणटा ते क्लारा तेणेंय आमकां सरप्रायज दिलो सो एकदम खुशाल जाले आमी आनी म्हटलें आतां चल या एरिकूय म्हटलें आहा आंटी म्हटलें आहा या म्हटलें जेवणाक आख्खो दीस घरांत आसलेली सो गेली रेस्टॉरंटान जेली बरो टायम स्पेंड केलो आंटीनूय एन्जॉय केलें सो बरें दिसलें आंटी एन्जॉय केलें म्हणटकूच बरें दिसलें कित्याक आंटीक आमकां म्हाज्या पासून म्हाज्या भावा पासून जें केलां आमकां ल्हानसून व्हडले पासून तें केन्ना विसरूंक जायना आनी सदांच देवा कडेन मागता की आंटीक बरी सावत आनी भलायकी दिवपाक आनी जायतीं वर्सां तिका फाव जावपाक आनी आमचे मदें रावपाक सदांच आंटीन आमकां ल्हानसान व्हडलें जाय सो आमकां जायते बर्थडेक रोप घेताली आनी कितें कितें घेताली एवरी टायम कितें ना कितें घेताली ती म्हाका दिवपाक सो आतां आमचो कायदो तिका तिच्या बर्थडे दिसा खंय भायर वचपाक आनी तिका कितें जाय पळय तें तिका कितें बरें दिसता पळय तें तिका दिवपाक आनी ती आमचो जायतो तो मोग करता म्हाजो मारयेचो तो स्पायनाकूय ती एकदम हें करता बरी करता सो इतलेंच आमकां जाय सो आय लव यू आंटी वेरी मच आनी तुमकांय फ्रेंड्स सांगूंक सोदता तुमी आमच्या आंटीक बेस्ट इन गोवा आंटी सदांच तुमची मागण्यांनी दवरात आनी तिका बरी सावत आनी भलायकी दिवपाक सदांच कित्याक ती ह्या एजीचेर सुद्दां बायकांनी भोंवता आपूण एकलीच खंय खंय वयता बायकाचेर बाजारांनी येते सो भिरांत दिसता पूण हांव जाणा देवाचेर हें आहा देव तिका लागतलो म्हूण सदांच सो तुमी तिका हे मागण्यांनी दवरा सदांच आमचे हॅपी हितून ती आमचे मदें हें आसपाक सो टायम जालो आतां आयचो ब्लॉग एंड करपाक सो आयचो ब्लॉग तुमकां लायक जालो जाल्यार लायक करात शेअर करात आनी सबस्क्रायब करात टील देन गूड नायट बाय टेक केअर Good night. Good night.